आतां एकंदरीत जर आमी म्हापसा पळयत जाल्यार खंय तरी अशें लक्षांत येता की फाटलीं कितलीं वर्सां जालीं हांगा जे जे क्रायम घडले व्हडले व्हडले सुद्दां हांगा गुन्हे घडिल्ले आसा. जशें एका शेटीचो मर्डर करून ताजे शॉप लुटिल्ले. मागीर फाटीं हालींच तेंपार हालींच म्हणल्यार आतां रिसंटली की हावजींग बोर्डान डॉक्टर घाणेकर म्हणून ताजें घर लुटिल्लें. सो खंय तरी म्हापश्यान आनी आतां ही दुकानां फोडलीं. खंय तरी म्हापशेकारांक सुद्दां भंय निर्माण जाला. म्हाका स्वताक सुद्दां जो भंयसो आसता की घरांत बाबा केन्ना दार उक्ते आसत आनी कितें कोण भितर सरलो, इतलो भंय म्हापशान निर्माण जाला. सो आमी पुलिसां कडेन मागला की जे लेबर जे म्हापसा रावता तांचें सुद्दां व्हेरिफिकेशन करचें. कित्याक हांगा खुबशे अशें सुद्दां लक्षांत येता की बांगलादेशी सुद्दां पूण बंगाली म्हणून ते जे शॉपकार आसा तांचे कडेन कारागीर आसता, ते शेट आसता तांचे कडेन, ते सुद्दां बंगाली आसा, ते सुद्दां बांगलादेशाच्यान आयले आसूंक शकता. सो सगळ्यांचें व्हेरिफिकेशन करप हे गरजेचें आसा. जे वेंडर्स आसा, जे लेबर आसा आनी बाकीचे जे होमलेस थोडे म्हापशान आसा, जे खंयी न्हिदतात रातचे मार्केटान सुद्दां ते फुटपाथार न्हिदिल्ले आसता. सो सगळ्यांचें व्हेरिफिकेशन करप इज सारकें अटमोस्ट इम्पॉर्टंट गजाल आसा. ते सुद्दां आमी SP-च्या आनी PIच्या निदर्शनाक हाडून दिल्लें आसा. आनी जाता तितलें आमी ट्राय करता म्हणून सांगलां सगळें वेवस्थीत करपाक. पूण स्पेशली म्हाका सांगचें दिसता की ही सगळी जी जबाबदारी चड आसा ती म्युनिसिपालिटीची आसा. कारण म्हापसा म्युनिसिपल मार्केट जें आसा त्या म्युनिसिपालिटीची ती प्रॉपर्टी, म्युनिसिपालिटी इज द ओनर ऑफ दॅट प्रॉपर्टी. सो म्युनिसिपालिटीची एक्चुली सगळ्यांत व्हडली जबाबदारी आसा आनी ते केन्नाच आपली जबाबदारी बऱ्या तरेन पार पडटना दिसना. पूण म्हणून आमी स्पेशल रिक्वेस्ट पुलिसांक केल्ली आसा, ऑथॉरिटीक केल्ली आसा की तुमी रेकमेंडेशन हे म्युनिसिपालिटीक दिया किंवा एडवायस हो म्युनिसिपालिटीक तुमी करा की मार्केट जें आसा तें सील करपाचें, जेणे करून रातचे 11 ते सकाळी 5:30-6 जायसर मार्केटान कोणाकूच वचूंक दिवंक जायना. आनी जर कोण भितर आदळ्ळो जाल्यार ताका अरेस्ट करपाची किंवा ताजेर एक्शन घेवपाची अशी ही आमी रिक्वेस्ट हांकां PIक आनी SPक केल्ली आसा. आनी तांकांय ती मान्य जाल्ली आसा. आनी तांणी सांगलें जाता तितलें आमी ते ट्राय करता की बेगींतल्या बेगीन हो जो कोणें जे एक्यूज आसा किंवा जे गुन्हेगार आसा तांकां ते धरतले अशें तांणी खात्री व्यक्त केल्ली आसा. आनी शेवट गजाल हांव सांगूंक सोदता की आज आमचो आमदार सुद्दां कितेंच हाजेर उलयतना दिसना. एक्चुली ह्या बाबतीन आमदारान हाय लेवल मिटींग घेवंक जाय. सगळे जे डिपार्टमेंट्स आसा, ते पुलीस डिपार्टमेंट आसत, ते म्युनिसिपालिटी आसत आनी बाकीचे डेप्युटी कलेक्टर आसात, जांकां लॉ एंड ऑर्डर जांकां लागता, तांकां सगळ्यांक घेवन ताणें एक हाय लेवल मिटींग घेवन ताणें इन्स्ट्रक्शन दिवंक जाय आशिल्लें. पूण ह्या गजालीन म्हाका तो खंयच दिसना, खंय गायब जालो असो दिसता. म्युनिसिपालिटीची कांयच भुमिका म्युनिसिपालिटी घेतना दिसना. आनी फक्त ते आनी उलोवपाचें ना. पूण हे पळयत जाल्यार सगळे म्हणजे एकंदरीत ह्या प्रश्नाचेर आतां फक्त ती 4-6 शॉपां फोडल्या म्हणून सगळे मातशे 4 दीस जागे येतले, परत खंय तरी न्हिदूंक वतले. तशें जावंक जायना. एनफोर्स ही जी वेवस्था आज पुलीस सुद्दां फुडें धरून करतले किंवा म्युनिसिपालिटी सुद्दां जर CCTV कॅमेरा बी आतां व्यापाऱ्यांनी पुढाकार घेतला आनी ताणें सांगलां की आमी लायता म्हणून स्वखर्चान. सो जर तांणी लायले आनी सगळें जर केलें जाल्यार ही जी वेवस्था ती कायमची आसूंक जाय. आनी जो सिटीजन आसा, म्हापशेकार म्हणून आसा, तांच्या मनांतलो भंय काडून उडोवप ही पूर्ण जबाबदारी जी आसा ती प्रशासनाची आसा. येस.